माझी यूट्यूब आहे सगळ्यांना नमस्कार। आज या कार्यक्रमात आमचा मुख्य पाहुणे म्हणून आलेले असा गोवा राज्याचे वीज मंत्री श्री सुनील जोळीकर सर, तसेच झडपी, तसेच मोठा कार्यक्रम दवरता आनी हांव येवंक शकलो ना म्हणटाले हांगाच कित्याक दवरता काय म्हणून म्हाका राजेशाच्या मनान पयलीं प्रश्न येतलो की पुणे दवरपाक कारण कितें हांव 3 कार्यक्रम त्या दिसा बरो ना जालो आनी चुकलो एक पुणे बांदोड्या आनी कवळे अशे 3 कार्यक्रम आमी एका दिसा अंडरग्रावंड केबलीन चालू केले आनी बरोबर रामनवमी उत्सवा निमित्तान ते चालू केले 2023 आणि तेन्ना हांगा पावना बांदोडे पावना आनी कवळे पावना आनी त्या खातीर निश्चय केलो की ल्हानसो कार्यक्रम खूब जाणांक खबर ना म्हाका दिसता कुंकळकार सुद्दां म्हणटलो असो अकस्मात हो कार्यक्रम दवरपाक कारण कितें तें कारण कांय ना कारण इतलें की जो कार्यक्रम हांव हांगा करपाक शकलो ना तो कार्यक्रम जावचो असो म्हणी मनांत आशिल्लो आनी त्या खातीर त्या वेळार बापगणपत आनी आमचो दामोदर त्या नंतर सरपंच पंचांनी सगळ्यांनी मॅनेज केलें इन्क्लुडींग निखील आनी आज म्हाका खूब आनंद जाता आज एक्चुअली हे सगळे सयली पंचायतीचे सरपंच आनी जिल्ला पंचायती थँक्स गिवींग टू गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट अशें म्हणून फंक्शन आयोजन केलां आणि for Thanksgiving is for Chief Engineer, Superintending Engineer, Executive Engineer of ST and EIT lines आणि त्यानंतर दोन्ही इंजिनियर जे आमचे आता बसल्या केशव आणि रंगीत आणि त्याच्याबरोबर ताचो सगळो स्टाफ म्हणजे बाकीचो स्टाफ आसा लायन हेल्पर, लायन मॅन, इलेक्ट्रिशियन, मागीर आमचो स्टेशन ऑपरेटर हे सगळे स्टाफांक मनापासून थँक्स दिवपा खातीर हो कार्यक्रम असो धरून आयोजन करून आमी आतां सगळे केल्ले आसा आनी ताचो पयलीं म्हणजे खरें मनापासून तांचें हांव अभिनंदन करता हांवें सुद्दां मनांत दवरूंक आशिल्लें की वॉज इट बी पॉसिबल जें काम गेली 60 वर्सां जावना तें म्हजे कडेन आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन 2 वर्सां जाल्लें काय म्हणून पुन्हा जालें आनी ताचें श्रेय हांव घेना हांव गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इन्क्लुडींग युनियन मिनिस्ट्री त्या वेळा वयले आर.के. सिंग आनी आतां आयल्या आनी माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या सहकार्ये शिवाय हें काम मुखार वचचें नाशिल्लें प्रमोद सावंतानूय भरभरून आमकां मदत केली आणि हे फक्त फोंडा तालुका इतले मर्यादित ना आज फोंडा तालुक्यात 450 कोटीची कामां जाली 350 म्हणली पूण हांवें असो वेव्हार केलो आनी एक मोठें काम आमी घेतलें तें पुणेच्यान व्हडली एसटी लायन पाणसरी ते जवळ 67 करोड आनी परत आमच्या पुणेच्यान पुणे हाडपाचें अशें 29 कोटीचें काम तें काम तुवें घेवंक ना अशें म्हाका दिसलें आनी हें सगळें करता आसतना हें सहकार्य मुख्यमंत्र्याचें मेळ्ळें त्या खातीर कोणी हातूंत चिंतूंक सुद्दां नाशिल्लें कारण 60 वर्सां केन्ना पावसाळ्या पातळतना आमकां 1965 लायट दिली चडशा गांवांनी आमकां 1965 आमच्या बांदोडे 1965 लायट हांगाय तेन्नाच आयिल्ले आसतले आनी हे करपाक आज म्हाका आनंद जाता की हांव त्याच पक्षांतलो ताज्या आनी म्हणटय कारांनी म्हाका निवडून दिलो आनी हें काम जालें सबंद हांगाच तेचेर गोंयचो आज आमी जवळ जवळ सबंद गोंयांत 5,500 कोटीची कामां करता
5,500 कोटी तातूंत अपग्रेडेशन ऑफ स्टेशन आसा, त्यानंतर नवी स्टेशन आसा आणि त्याशिवाय 33 kV, त्यानंतर 11 kV आणि 220 kV हे आसा. आणि हे काम करता आसतना सगळ्यांचे सहकार्य जर नाशिल्लें, आमकां 40 आमदारांचें सहकार्य आसा. तुमी आयकलें आसतलें पयलीं विधानसभेत की हे जे अभिनंदन जालें विधानसभेत 40 आमदारांनी म्हटलें ते तुमकां लागून जालें. तुमचें अभिनंदन आसा आनी तुमी म्हाका निवडून दिलें. हांवें इंजिनियरा कडल्यान काम करून घेतलें म्हणजे ऑटोमॅटीक हें अभिनंदन इंजिनियराचें आसा. आणि हाच्या फाटल्यान तांच्या खातीर एक ल्हानसो कार्यक्रम हांगा घडोवया म्हणून आमी ठरयलें आनी आज आमी सगळ्या जमल्या. मित्रांनो, पावर डिपार्टमेंट तुमकां खबर आसा की गोंयांत वीज निर्मिती जायना. खूब जाणां दिसता की गोंयांत वीज निर्मिती जायना. गोंयांत अजून पसून त्या प्रमाणान वीज निर्मिती जावपाक जाय आशिल्ली त्या प्रमाणान ना. पूण आमी ठरयता म्हणजे 2 वर्सां बाय 2030 च्या पयलीं साधारण 2027 पर्यंत 150 मेगावॅट वीज आमी गोंयांत चालू करता. आनी ताचे श्रेय हांव घेवं हेंय सांगता की हें आमी करपाचें निर्धार केला. हांव तुमचे पयलीं 19 मेगावॅट वीज आमी तयार करताले. आज ते हांवें 67 मेगावॅटाचेर पावयले. 67 मेगावॅट वीज आज गोंयांत तयार जाता. आणि ही ते 2 वर्सांत आमी जेटच्या वयर पावोवपाची हें दवरिल्लें आसा. 2030 पर्यंत हे वीज निर्मिती जी आसा गोंयची ही वाडत रावतली आनी ताचेंय श्रेय हांव लोकांक दितलो, कारण मडकयकारांक दितलो. मित्रांनो, एक लक्षात दवरा, खूब जाण टिका करता आनी टिका करपाकूच जाय. टिका केले शिवाय बरें, पूण ती सकारात्मक टिका आसा. आमकां आजून सरतालो पयल्या बानोड्या गांवांत आमचो भाऊसाहेब बानोडकर मैदान आसा. सरपंच आनी पंचा सारके हातूंत दवरताले ग्रामसभेक की ग्रावणा वयल्यान लायन गेल्यार ती काडपाक जाय 220 kV. आनी जेन्ना हांवें तें लक्ष घालें तेन्ना ती लायन पुरून आमी काडून वेगळे कडेन घाली. आनी ताचेय श्रेय हांव तांकांच दिना, ते टिका करताले. पूण ताची लोक काम करता थंय येवन बोवाळ घालता ते बरोबर न्हय. ताका तुमी आन्सर दिवपाक जाय. तुमी त्या वेळार उबी रावपाक जायना. थोड्या संवय आसा. फॉर एग्जाम्पल आमचो सिगरेट प्लांट आसा. आतां आमी हांगा सिगरेट प्लांट घालपाक जाता. आमचो सरपंच मुखार जाला. आनी एकीके गोंयांत पयले फावट जर कोणी केले आसा सुदीर ढवळीकारान केले. हांव अभिमानान सांगता. 1 वेळा आमी आमकां जर प्रोजेक्टाक जमीन जाय आनी ती जर टेनंटेड शेतां आसा आनी ती जर गेली 20 वर्सां रोयना जाल्यार ती घेवपाची पावर हांवें पंचायती दिल्या. हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन वचून तें काम करून आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश पंचायता मार्फत हें नोटिफिकेशन काडून पयर आमी ती एसेंब्ली जाली तातूंत पास करून घेतलें. आनी ताका जमीन दाखयल्या. ताका 2 जमीन दाखयल्या. एक जमीन दाखयल्या ती ताका ल्हानसो फूल एमएलडी प्लांट करपाक, आनी दुसरी जमीन ताका दाखयल्या ती तातूंत ग्रावंडाचो जो आमचो कामत बाब हांगा आसा तांकां सगळ्यांक खबर आसा. हो ग्रावंडाचो प्रश्नय बेगिनात बेगीन अंडर 18 तुमच्यांनी करूं येता. बेगिनात बेगीन तें करा, ना जाल्यार फुकट ताचे कडेन लीज एग्रीमेंट करा. आनी ह्यो दोनूय गोश्टी करता आसतना परत आमचो मडकयचो प्रॉब्लेम आसा. मडकय त्या जाग्याचे प्रॉब्लेम ना. मडकय फक्त काम करपाची आवश्यकता आसा. आनी मडकयकारा कडेन भरपूर जागो आसा. ऑलरेडी ताचे कडेन जवळ जवळ 3000 स्क्वेअर मिटर जाता. तो जागो ना बानोड्या, तो आमी 2 शेतांत हें केल्या. परत कोवळे आमी स्वता राजेश आसतना 2-3 शेतां आयडेंटिफाय केली जी गेली 20 वर्सां रोयना. अशीं शेतां आमी पार्किंग आनी बाकीच्या खातीर घेतल्या शिवपाचें थारायलां. आनी ती घेवपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. आज सांगपाक म्हाका आज आमची तळावलेची सरपंच हांगा, पूण तळावलेची पंचायत बिल्डींग जर पळयत जाल्यार तुमकां सगळ्याक एक वायट दिसतलें. कारण त्या पंचायती बिल्डींग अशी नासली आनी त्या खातीर तांच्या ओपोजीट
एक शायद 7,000 स्क्वेअर मीटर आम्ही विकत घेतले अंडर 18K. आज ती जागा तांच्या नावार कोणाच्या पंचायतीच्या आणि फुडल्या 2 वर्सांत पंचायतीचे एक बरें ऑफिस त्या जाग्यार घेतले ह्या बद्दल तुम्हाला आणि येडा ज्या ऑफिसां वचचें ना जाल्यार आमच्या कडेन येवचें. तुमकां एक फॉर्म दिलो गेलो त्या फॉर्माचेर तुम्ही सायन करून तो फॉर्म भरलो गेलो आणि तो फॉर्म भरले नंतर तुमकां फुकट संबंध सुगर सिस्टीम तुमच्या घरार आमी लावन दितले. म्हणजे तुमकां जे बील येता ते फुडल्या 10 वर्सां मेरेन तुमकां बील झिरो येतलें लक्षांत येता. आणि हो जो 80-90,000 आणि 1 लाख रुपये जो खर्च जाता तो सगळो गव्हर्नमेंट करतलो. आणि त्या खातीर तुम्ही मुखार झाल्याशिवाय सरपंचान नोंद घेवची. सरपंचान आसा सरपंचाने नोंद घेवचे तुमच्या घरार तुमच्या आमी दाखयता. सुरवात तुम्ही करची आसा कारण ही प्रायम मिनिस्टरान स्पेशल स्कीम गरीब लोकां खातीर केल्या आणि आमी ती इम्प्लिमेंट केल्या 10 मेगावॅट पर्यंत. आमी संबंद गोंयांत हे फ्री दितले त्या खातीर तुमचे 2 क्रमांक जो आसा तो बेगिनात बेगीन तुम्ही तो करून घेवचो अशें नमूद करता. आणि आज परत एकदा सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो स्टाफ जो आसा तो लोवेस्ट हेल्पर लेबर हांचे मना पासून हांव अभिनंदन करता. आणि उरिल्लीं कामां जीं आसा ती बेगिनात बेगीन मात्र पूर्ण करची कारण आमचो हॉटफिक्स करपाक जाय. सगळीं टेंडरां काडून आमी दवरतात तर खूब जाय काही काम उरना तेंय कंप्लीट करा. सगळे कडेन कोणाचो म्हणजे ऑपोजिशन सुद्धा आसा जाल्यार सुद्धा तें काम कंप्लीट करा अशें नमूद करता. विशेष कार्यक्रम उपस्थित आशिल्ले गोव्या राज्याचे पावर मंत्री सुशील गोवेकर, इतर मान्यवर माझे समोर बसलेले प्रेस मिडिया ग्रामस्थ आणि विद्यार्थी तुमकां म्हाजो पयलीं प्रेमाचो नमस्कार. आज बरें कार्य घडलां फक्त पुणे पुरते न्ही ते सगळे गोंयभर. एक म्हण आसा आमचे शाळेचे घोशवाक्य आसा तमसो मन आनी वेवस्थीतपणे पेलता. सगळें काळखान नाशिल्लें अशें म्हणटा काळ उजवाडाकच आशिल्लें की करपाची पद्दत जशें आमचे एडमिशन सांगलें की करपाची काम करपाची जी पद्दत आसा ती सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाची. कारण कितें आसता एक मनाक विचार येता म्हाका अशें करपाक जाय अशें म्हणून पूण एकटो करूं शकना ताका टीम लागता टीम वर्क करता. जेन्ना टीम वेवस्थीत एकमत जाता तेन्ना कार्य वेवस्थीतपणे घडटा. सुनील बाबाक म्हाका दिसता 25 वर्सां MLA म्हणून पूर्ण जावपाचें आसलें वर्सां जाली. पण त्या निमित्तान हांव सांगूंक सोदता 25 वर्सांच्या निमित्तान तशें हांवें ताका पयलीं म्हणलेलें सुनील बाब तुका 50 वर्सां कंप्लीट जाता ताका फोनाचेर सांगलें तूं 50 अशें जोडणी कर बरोबर सामूहीक 50 जाणांचें लग्न कर. कारण त्या निमित्तान अशें खूब जाण पयशा खातीर उरल्यात अशें आसपाचें न्ही पयशा खातीर लग्न जावपाचें उरल्यात. एक मॅसेज वचलें आशिल्लें आरे 50 जाणां भितर हे एक्चुअली गणपती तळवळकरान केल्लें. प्रदीप तळवळकरान ताणें सांगलें 1 लाख दितलो लग्न जाय 1 लाख आमच्या देवस्थानात रामनाथ देवस्थानाच्यान तुमकां वतलें. पूण तो रिस्पॉन्स मेळूं ना. पूण अशें समाजाक अशें आसा की लग्न जावपाची इच्छा आसा पण लग्न जावपाक रिकामी नियम ना. पण जर तर हेणें पुढाकार घेतलो आमच्या सुनील बाबान जाल्यार एक मॅसेज कारण कितें आसा सुनील बाबाचेर पूर्ण विश्वास आसा. जो उलयता तेंच करता ना तें जालें तें जांकां खबर ना ह्या त्या फोंडा तालुका पर्यंत मर्यादित आसा. 12 वर्सां 25 वर्सां तेणें कार्य केलां आनी त्या कार्याच्या मात्र एक मॅसेज वतली की सुनील बाब अशें करता. आनी एक सांगूंक सोदता हांव आतां प्रत्येक आतां सरकार खंयचें सरकार आसलें जाल्यार पयले विरोधकाचें काम करता बेरोजगार तांकां काम काय ना हें काय ना. हांव सुचना करता सुनील बाबाक की हांव पयर हांगा मांद्रे गेलो एक टेलरींग
सगळे भायला टेलरिंग फूल 30 जाण आसा आनी 30 जाण टेलरिंग करता. मालक कोण? रशिया. तो रशिया रावन हांगा ते 30 जाणांक काम दिता आनी टेलरिंग पळय तेंचे स्टायलीन जे फॅशन आसा पळय तेंचे स्टायलीन तांकां शिकयता. कारण कितें 30 भुरगीं गोंयची मांद्रेची थंय कामाक लागली. हांव सुनील बाबा आवाहन करता आतां इलेक्ट्रिसिटीचे कांय प्रॉब्लेम आसपाना. ऑन द स्पॉट एनओसी ऑन द स्पॉट धंद्याची तयारी जावपाक जाय. आज जवळजवळ 1 वर्ष पयलीं आमच्या साहेबांनी हांगासर पायाभरणी केल्ली ह्या प्रोजेक्टाची आनी वर्स जाता की आमी सांगलें वर्सा भितर हें काम जातलें. वर्सा पयलींच हें काम आमी कंप्लीट केल्लें आसा आनी आज आमी अंडरग्रावंड केबल LT केबल रिलीज केल्ली आसा. 4 कनेक्शनां दिवन ताचो शुभारंभ केल्लो आसा. सांगपा आनी एक खोशयेची गोश्ट म्हणजे फोंडा तालुका फूल आनी मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी फूल 11 KV अंडरग्रावंड जाल्ली आसा. ऑलरेडी स्टार्ट केल्ली आसा. आमी स्टॅटिस्टिक्स काढून पळयलें कोविडच्या वर्सा जी 15-20 इंटरप्शन जाताली म्हयन्याक ती एकाचेर आयिल्ली आसा 11 KV. एकूच इंटरप्शन पर मंथ 11 KV. आनी LT सुद्दां आमी ऑलरेडी पाटणतळी मडकयची नवदुर्गा टेंपल भवनाक बी सगळी रिलीज केल्ली आसा. आतां फक्त ओवरहेड लायन काडपाची इतलेंच पेंडींग. सगळी रिलीज जावन अंडरग्रावंडाचेर आसा. दोणशी नागेशी सगळें केल्लें आसा. तळावली मुंडीर आनी तळुलें दुर्बाट हे 4 सारकें काम आमी चालू करूं ना. फक्त पावसा लागून 4 म्हयने बंद दवरलें. 15 ऑक्टोबराच्यान तेंय काम फुल चालू जातलें. जानेवारी 31 पर्यंत आमी फूल प्रोजेक्ट अंडरग्रावंड केबल मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी सोंपोवपाक जाता. आज जे आमी उद्घाटन केलां तें जवळ 72 crores 72 कोटीची कामां आमी चालीक लायल्यान कंप्लीट केल्या. टोटल जवळ आमची फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी 300 कोटीची कामां चालू आसात. जाल्यार कंप्लीट धरून 300 कोटी. साहेबाचो आमकां खूब तेंको आसा. ते स्वता परस्यू करतात. फोंडा तालुका 300 कोटी इन्क्लुडींग शिरोडा प्लस आतां धारबांदोडा तालुक्याच्या साहेबान आमकां एस्टिमेट करूं लायल्या. धारबांदोडा उसगांव सायडीक 11 KV चालू जातली. ते एस्टिमेट ऑलरेडी पावल्या. आनी सांगपा सारकी गोश्ट म्हणजे LT आनी 11 KV अंडरग्रावंड करतनाच आमी स्ट्रीट लायट विथ ऑक्टागोनल पोल्स हेंय काम चालू केल्लें आसा. LT काम करप म्हणजे खुबशे त्रासदायक. तुमकां खबर आसा प्रत्येक जाण म्हणटालो मयेदारां कामां नाका मयेदारां बॉक्स नाका. पूण आमकां खूब सांगपाक खोशी जाता साहेबाचें तशेंच बाकी पंच मेंबर स्पेशली पुणेचे आनी मडकयचे खास करून आमकां खुबसो तेंको मेळ्ळो. ते स्वता रावन तांणी ऑब्जेक्शनां क्लियर केल्ली आसा आनी काम करून घेतिल्लें आसा. सगळ्या ताका एक ताळयो मारून तांकां मिनिस्ट्री आमच्या बॉसाक पळय आणि काही टायम घेतलो सबंद गोंयचो स्टडी केली. आपली टीम जी आहा जावं AE JE इंजिनियर सगळ्यांक घेवन बसून तेणें अभ्यास केलो आनी पळयता आसतना सगळे गोंयभर सगळ्यांक एक खामे काडपाचो विचार हाडलो. आज प्रत्येक गांवांत जावं तो खंयचे मतदारसंघ जावं तो मागीर आसूं जावं ओबोज आसूं प्रत्येक मतदारसंघात ताणें अंडरग्रावंड केबल जो ST लायन म्हणटात आनी ST लायनीन सादारणता 300 स्क्वेअर वायर केबल लागता. पयलो आमचो आशिल्लो कितें 6 ते 10 स्क्वेअर वायर आशिल्ली ST. पूण आज 300 स्क्वेअर जमनींतल्यान केबल प्रत्येक ट्रान्सफॉर्मर टू ट्रान्सफॉर्मर पाविल्ली आसता. पयलू कितें आशिल्लें पयलू गांथून कशी आशिल्ली. एक जर ट्रान्सफॉर्मर बंद पडलो अख्खे 2 गांव 3 पंचायत बंद पडटाल्यो. ते आतां हे मुखार बरी अभ्यास करून सगळे इंजिनियर जावन केबल करूंक बरी स्टडी केल्या आनी हो 300 स्क्वेअर केबल तेका 4 कोर म्हणटाले भितर तेका 3 फेजी एक न्यूट्रल आसता. त्याच बरोबर भायल्यान तेका एक GI वायराची कवरींग आसता जी वायर सपोर्ट करता. तुमची कितें पिकास सुद्दां मारलो हो केबल पिड्यार जावपाना. आनी म्हाका तरी दिसता आमी इंडस्ट्री आमी काम करता हे केबलाचें लायफ सादारणता 50 ते 60 वर्सां हे दुबावना. गोंयभर जेन्ना पावले त्याच बरोबर बसून आमचे आनी एक भाशण केलें. निश्चय केलो की LT लायन सबंद फोंडा तालुका जी घरान लायटी पोलावड्यान येता ते सगळे डिस्ट्रिब्युशन करून प्रत्येक घरा मुखार बॉक्स डिस्ट्रिब्युशन टीव्ही म्हणटा ताका ती हाडली. प्रत्येकाक आतां खंयच लायन निसळ घेवन घेवपाची गरज ना. जे काम करपा खातीर आनी आयज ते कंप्लीट जाता आमचे कुणय गांवांत. आनी पवित्र अशें स्थानाक जेचे कडेन
सगळे गावचो गणपती येऊन हांगासर पुजता ते पवित्र अशे स्थानार आणि आमचे स्कूल जे आसा अशें पवित्र स्थान हे स्थानार येवन तेचे इनोग्रेशन जाता. खरेंच आमच्या खातीर ते खुशेची गजाल. सरांकूय आमी धन्यवाद म्हणटा सर. तुमी खरेंच बरें स्थान आमकां आमच्या पुणे गांवा खातीर हे चूज केले. तुमच्या खबर आसतले जी लायट आसा ही पहिले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब कांदोळकर हांणी घातलेली पायरी. त्याच्या नंतर त्याचे विजन आशिल्ले की आमचे गोंय जे आहा ते खरेंच बरें जावचे. तशेंच आमचे जे आमदार आसात मिनिस्टर आसात त्यांचे विजन आसा की अशेंच गोंय हे बरें सुंदर जावचे. तेच विजन धरून आमच्या सरान आज पुरे गोंयभर आपले नाव कमयलेले आसा. हे इलेक्ट्रिसिटीचे जे केबलिंग केलेले आसा ते आख्खे फोंडा तालुक्यान आज कंप्लीट जालेले आसा. तुमकां सांगचे म्हणल्यार आता जे लायटीचे कनेक्शन दिलेले आसा त्या खातीर सरान खूप मेहनत घेतलेली आसा. तशेंच इलेक्ट्रिसिटीच्या स्टाफानूय खूप मेहनत घेतलेली आसा. सांगचे म्हणल्यार पुणे गांवांत अशे खुबशे घरां आशिल्ली जाचे कडेन लायट शेतांतल्यान गेलेली आणि थंय प्रत्येक वेळा आमकां त्रास जाताले वायरी पडली. केशव सर पयलीं हांगा आशिल्ले, हरीश सराक खबर आसा की प्रत्यक्षान आमकां शेतांत देंवचे पडटाले. एक टायमार रातचे शेतांत पडले की वायरी सारक्यो जायनाशिल्ल्यो, टायम वयतालो, चिखलाचे आमी तितले भितर वयताले. हरीश सराक खबर आसा, केशव सराकूय खबर आसा, अशे त्रास जाताले आमकां. पूण आयज ते त्रास आमकां जावचे ना. खुबशे आमकां जे बाळगावी जे आहा पुणे गांवचे तेंच्यांनी आमकां मदत केलेली आसा की जे शेतांतल्यान गेलेले ते तेणी आपलो स्वताचो जागो दिवन त्यो आपल्या प्लॉटांतल्यानी दिलेले आसा जागो केबल वापरा खातीर. तेच्या बद्दल हांव बाळगाऱ्यांचो धन्यवाद म्हणटा. तेजे मनान विचार आसा ते फक्त आमचे आमदार आनी आमचे मंत्री श्री सुनील ढवळीकर इतके मिनिस्टर येयले केले पॉवर मिनिस्टर केन्नाच कोणी विचार केलो ना गोंयान अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचें आनी लायटी सगळ्यांक अंडरग्राउंड पावोवपाचें. पूण विचार येयले आनी ते करून सारकें करून दाखोवपाचो एकूच मनीस म्हणून आमचो पॉवर मिनिस्टर श्री सुनील ढवळीकर. प्रत्येक गोष्ट मनान आसता ती सारकें करपाची तुजी तयारी आसता. उलयलें म्हूण जायना. सदांच सांगता खूब उलयता आनी वयता पूण उलयलें म्हूण जायना. ते तयार आपूण सारकें करपाचें कशें आपूण तें कंप्लीट करतलो विचार मनात दवरपी आमचो मिनिस्टर. अशी खुबशीं कामां आसा तेणें केल्लीं आसा सगळ्या लोकांक खबर आहा. पूण टायम वेस्ट करून फायदो ना कित्याक सगळ्यांक प्रत्येकाक खबर आहा आमचो मिनिस्टर कशी कामां करता ती. पूण अशी तेणें खूब कामां करची आनी सगळ्यांक बरें कार्य करून दाखयतात आनी सगळ्यांची बरें कार्य करची. त्याच बरोबर सगळ्यांक मागता देवा कडेन हांव सदांच म्हणटा की अशें मिनिस्टर आमकां जाय ताका बरें आरोग्य आयुश्य दिवन आनी अशेंच लोकांची कामां तेंचे कडच्यान घडोवं अशें देवा कडेन मागता. देव बरें करूं.